Concerns have been raised over the poor pedestrian infrastructure in the smart city area, with wrongly parked vehicles blocking zebra crossings and old electricity poles continuing to obstruct public movement. Residents and commuters allege that despite smart city project being implemented, basic pedestrian safety and accessibility issues remain unresolved, causing inconvenience and risks to the public. चलत वचपी लोकांक न्याय मेळटलो तरी केन्ना, अंमलबजावणी जातली तरी केन्ना. नमस्कार, समेस्त पळोवणाऱ्यांक स्मार्ट येवकार. विशय आसा स्मार्ट सिटी पणजी. गोंय राज्याची राजधानी चकचकीत शार म्हूण वळखलें वता. आमच्या नदरे मुखार आसा सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचें लोकल ऑडिट ऑफिस गोवा. तशेंच हांगा पळयात खाजगी आस्थापनां भायर रस्त्या देगेक हे लायटी खात्या मार्फत खांबे कापून व्हेल्या उपरांत तशेंच आडखळत सोडिल्ले मुळावे भाग. इतलेंच न्ही तर पणजे पोलीस मुख्यालया देगेक सुद्दां आमकां अशेच विद्रूप परिस्थितींतले खांब्याचे मुळावे भाग दिसण्याक येता. अशे जवळ जवळ शेकड्यांनी खांब्याचे भाग आमकां सबंद पणजे शारांत नदरेक पडटा. पूण आमच्या सरकाराक अथवा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हे दिश्टी पडना अशेंच म्हणचें पडटलें. कारण स्मार्ट सिटीचें काम पूर्ण जावन देड वर्स जालें तरी हे मॉन्युमेंटा वरवीं अशेंच उबे आसा. दुसऱ्या वाटेन जर नदर मारली जाल्यार पणजेत सगळ्याच रस्त्यांचेर पेडेस्ट्रियनांक चलत वचपी लोकांच्या सुविधे पसत अशे झेब्रा पट्टे रंगयल्ले दिसण्याक येता. पूण रॉंग पार्किंग केल्ल्यान लोकांक खूब अडचण जाता. आतां हाजेर लक्ष दवरप कोणें? संबंधीत विभागान मातशे तरी अशा गजालींचेर फोकस करपाची नितांत गरज आसा. कारण हे असले झेब्रा पट्टे हे सर्वसामान्य कॉमन जनतेच्या सुविधे खातीर आसा, न्ही की फक्त शोभा वाडोवपाची प्रदर्शनां. चलत वचपी लोकांक न्याय मेळटलो तरी केन्ना, अंमलबजावणी जातली तरी केन्ना, थाकाय मेळटली तरी केन्ना अशेच प्रश्न उप्रासता. सर्वसामान्यांच्या अडचणींचेर सरकार गांभीर्यान लक्ष दिना अशेंच हें चित्र आसा. तेन्ना कन्सर्न डिपार्टमेंटान लोकां पासत नेमिल्ल्यो सुविधा आनी सुरक्षा प्रदान करपाची अशीच मागणी जोर धरता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.